राज्यात विकासाच्या नावान रानां कापपाच्यो घडणुको नेमान चालू आसात अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना। देखून रानवटी जनावरां लोकवस्तेत येवन आकांत माजोवपाक लागल्यात। लोकां मदीं भंय पातळ्ळा। फाटल्या वर्सा गोवा रेड्यांनी दारांत येवन एके बायलेचो जीव घेतिल्लो। अंदूय तीच गत जावपाची वाट सरकार पळयता काय कितें? पळयात बेतोडच्या बोंडबागांतली अशीच एक गोवा रेड्यांची घडणूक दाखयता आमचो रिपोर्टर कृष्णा नायक। बोंडबागा बेतोडा हांगा आज गोवे रेडे 6-7 गोवे रेडे घराकडे आयले। म्हणजे घराकडे जेन्ना गोवे आयले तेन्ना घरांतले लोक जे आसा ते सारखे सकाळी 6-6:30 जाल्ली। तेन्ना लोकांनी पळयलें की बाबा गोवे रेडे आंगणांत भोंवतात। ताणें आपले गॅलरींतल्यान पळयलें की बाबा गोवे रेडे हे एका फाटल्यान एकलो भायर येता। तेन्ना जेन्ना गोवे रेडे आयले तेन्ना तांकां खूब भंय दिसपाक लागली, कित्याक असोच एक्सिडेंट हो हांगा जाल्लो आसलो पयलीं आनी ताजी बायल हांगा एक्सपायर जाल्ली गोवे रेड्यानूच मारून। ताका लागून लोकांक एक भंय जाल्लो आसा आनी लोकांचो डिमांड आसा फॉरेस्टा कडेन की हे गोवे रेडाक बेगीनचे बेगीन हांगसरले कशे तरी धांवडोवचे अशेंच ते लोक मागतात। हांगसर सकाळी शांताराम गावडे म्हणटा ते गेले ते घरा कडेन सकाळी 6 सुमार गोवे रेडे आशिल्ले। 6 जाण आशिल्ले ते गॅलरी रावन तिंगा पळयताले। मागीर तो शांताराम पावलो दार बंद कर आनी तिणें दार बंद करून भितर रावले। हेजे पयलू तेगेले बायलेक हांगसर गोवे रेड्यान उडयलेले आसा। जवळ जवळ 13 ऑक्टोबराक कितें तरी 12-13 ऑक्टोबराक सुमार तो एक्सिडेंट जालो। एक गोवे रेडो येवन तिजेर हल्लो केलो नंतर ती मरण पावली। त्याचे नंतर फॉरेस्टान हांगा मातशी दखल घेतली, वयल्यान स्ट्रेंचर मारले। मागीर कितें दिवपाचें आहा तें दिलें, पूण हेजेर कांय जायना। सरकारान जावं फॉरेस्टान कितें तरी हेजेर आनी सामको कायमचोच उपाय काडचो की गोवे रेडे हांगसरल्यान नाच जावपाची अशी धांवडून घालपाची कितें तरी आयडी करची। कारण सगळीं हांगसर रानां कट केल्ल्या कारणान आनी लोकवस्ती वाडटा, लोकवस्ती वाडटा म्हळ्यार बिल्डिंगे बांदता। ताका लागून हे गोवे रेड्याचो जागो आसा पळय चडसो सगळो गव्हर्मेंटान अशें विकून म्हळ्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान विकत घेवन तिणी घरां बांदलेली आसा आनी गोवे रेडे सामके घरांनी येवपाक लागल्या। आयज सकाळी तागे घर पळय हांगासरल्यान 2 मिटर सुद्दां ना। एक पळय सगळे स्टेप लागलेले आहा। आतां तशेंच गेले वयल्यान ते आतां येना अशें रस्त्या वयल्यान मेन हितूनच्यान येतात। तेन्ना सरकारान जातीचे म्हणजे हेजे उपाय काडचो, कितें तरी करचें। ते फ्रेंड्स मारले म्हणून फ्रेंड्सीचो कांयच उपयोग जावना ना। गोवे रेडे येवपाक ते येतात तेन्ना तिंकां एकूच उपाय म्हणजे हांगसरल्यान खंय तरी आंकलून लावचें, अशें पयस खंय सिद्धनाथार तेवटे बी खंय घालचे अशी आमची मागणी आसा। गोंयांत गोवा रेड्यांनी लोकांची न्हीद खळयल्या। बोंडबाग बेतोड्या वाठारांत लोकांच्या दारांनी गोवा रेडे जेतान भोंवतात। उदरगतीक लागून रानां काबार करतात। पूण हे मोनजातीचे चिंतला वय। उदरगतीच्या नांवान रानां कापली आनी जनावरां लोकवस्तेत पावयली। पूण हे सगळे लोकांच्यो चुको नासतानाय लोकांक भोगचें पडटा। सरकाराचे हाचेर कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्याचेय दिसून येता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।